हे मळे जे आमचे गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक ह्याच मळ्यांचेर आपलो उदरनिर्वाह करतात आणि जेन्ना ताका खंय तरी कीड लागता म्हणजेच जेन्ना मळो जेन्ना पिड्ड्यार जाता तेजेर त्या शेतकाऱ्याचेर मोठे संकश्ट येता। आयज विधानसभा चालू आसा। विधानसभेत एक पक्के आश्वासन दिवपाची गरज आसा, कारण जेन्ना आमी हांगासर ग्राउंड रिपोर्ट करपाक आयले तेन्ना हांगासर तेंचे मळे जे आसा हे पुराय जमीनदोस जाल्ले आसात। हेजो अर्थ जेंच्यांनी शिंपोवन सुद्दां जी पीक वयर काडलेलें तें सुद्दां पीक आयज पावसान नश्ट जाल्ले कडेन आसात। आमी म्हणटात हो सरकार जो आसा हो बारीक लोकांचो सरकार, पुणून आयज ह्या लोकांच्या फाटल्यान ह्या सरकारान रावप सामकें गरजेचें आसा। ह्या लोकांची मागणी चड व्हडली आसना, कारण ह्या लोकांनी प्रत्येक मनशान जवळ जवळ 25, 30, 40 हजार रुपया ह्या पिका भितर घातलेले आसतात आणि तेच जर ताका मेळ्ळे, जेणे आपल्यान घातला तेच जर ताका मेळ्ळे जाल्यार तो फुडल्या वर्सा म्हणजे जें वर्स फुडलें येतलें त्या वर्साक मळ्याचो रोपण करतलो। आणि जर सपोज जर ताका हें मेळ्ळें ना जाल्यार खंय तरी आमचो जो लोक आसा हो लुकसाण जाता म्हणून खंय तरी ह्या मळ्या पासून पयस जातलो। हे खंय तरी पयस जावपाक जायना, कारण जायते MLA आसा, जायते मिनिस्टर आसा ह्या भागांनी असतात। ह्या भागांनी तेंची वस्तुस्थिती कितें आसा हे ते पळयतात। आयज खंय तरी विधानसभेन एक पक्के आश्वासन घेवपाची गरज आसा ऑपोजिशन जे MLA आसा तेंच्यांनी, की हे जे मळेकार आसा हांकां व्हडली मोठी कसलीच तजीद करिनासतना, कसलेच चड कागदपत्राचो वापर करिनासतना हेंच्या मेरेन जो हेंची मागणी आसा कितले 30-40 हजार रुपया ती तेंची दिवची। पळयत रावात न्यूज डेली खातीर फर्मागुडी वयल्यान हांव दिनेश नायक। भाऊ, तुम्ही वर्सां वर्स हांगासर मळो करता। पोरू असोच मळो केल्लो आनी अंदू केल्लो। अंदू कशें कितें वातावरण जालें पावसाचें? वातावरण पावस म्हणजे आमकां जास्त लागलो न्ही। जेन्ना झाडी जावपा येवपाचें तेन्नाच पावस लागलो। ते सगळें पेड्यार जाला, ते तुका फळ येयल्लें सुद्दां पेड्यार जाता सगळें। अदमास तुम्ही कितलो सुमार माल तुम्ही शिंपोवन काडलेलो वयर? आमी शिंपण जवळ जवळ 200-300 मुळ आमी शिंपोवन काडटा आनी थोडी चडशी पावस सांगला पावसाक पण पावस चड पडल्या कारणान गेले कितें कितें पीक गेलें तुमचें? आमी तवशीं, घोसाळीं, काराती, पडवळीं, भेंडे, चिबडां सगळें घालता आमी, पूण कितें कांयच ना। म्हणजे ह्या फावटी चवथीक खंय तरी चवथीक सुद्दां कांय मेळपाचें ना। चवथीक खंयच्या श्रावणा मेळना। आतां 1-2 दीस जर ताप पडत न्ही सगळें न्हिदतलें। तुम्ही म्हाका सांग, बियाणे बी हाडलेले तेजे तरी पयशे सुटले ह्या फावटी? आमी बी आमचेच दवरता। तवशी कित्याक जाली? पावसाची तवशींनी पावस चड लागूं कदाय ना। पण आमी म्हणटा पळय पावसा पयलीं शिंपोवन काडटा तेजेर तरी तुमकां कितें इन्कम मेळ्ळें ह्या फावट? ना, ती जेन्ना जाल्लें न्ही तें जावपा येवपा तो पावस लागलो न्ही। हां, तेन्ना ती पिड्यार जाली। किल्लोन काडलेले आमी सगळे पावसा पयलीं, म्हणून ते पावस मागीर पावस अदमास तुम्ही कितलो पयसो घातलेलो? जवळ 25,000 रुपये खर्च आसा एकट्या। एकल्याक कितले मळेकार आहो? 22 जाणां आसा। वार्षिक तुम्ही लायता, पण म्हाका दिसता ह्याच वर्सा इतलें ह्या नुकसान सामकी लॉस म्हणटा आतां ह्या वर्सा कांयच चीज कांयच ना। इन्कम म्हणजे जवळ जवळ कोणी आजून सद्या बाजार सुद्दां एक करूना। सरकारा कडल्यान कितें अपेक्षा आसा? सरकार दिता जाल्यार घेवपाची अपेक्षा कितें आसता, तिणी सर्वे कितें जाता कितें। अजुनूय भाऊ आमकां दिसता हांगासर मळे केल्ले, पण एका आतां फळ येतले हेजे ना म्हाका आतां येवपा तेजी आतां वय जालें न्ही, वय जालें बेश्टे दिसता पण पावस पडटा त्या भशेन कांय काय येवपाक येवपा। तुम्ही हेजेरूच डिपेंडंट आसा काय आनी कितें तुमचो व्यवसाय? थोडे हेजेरूच डिपेंड आसा, थोडे सर्वीस करता अशें। आनी हेजेर मागीर थोडे डिपेंड आहा ते फुडले हेजेर हें केलें म्हणजे पयलीं पासून जे तुम्ही करीत आयल्या म्हणून हे करतात आणि लोकांक अवेलेबल मेळटात। हय, ह्या फावट मार्केट कांय ना तर थंड मार्केट कांयच ना, वचकूच ना बाजारात मार्केट। तुमी रस्त्यारूच दिसतलें तुमकां कितें येतना वयतना कितलें दिसतालें वर्सां अंदू खंय आसा। आनी तुमी म्हणले पळय आतां ती थोडी पिशवेन बीन तुमी बांदून दवरल्यात, ती मागीर कशी कितें ती आनी जनावरां तुमकां त्रास करता हांगासर? जनावरां शेवणी आनी खाताच न्ही, माकड खाता। बारीक शेवणे मातशे मोटे जाले की शेवणे खायना। हां, पण ते तुमकां सांबाळून ते पीक हें करचें पडटा।
वर्सान वर्स एक अशें हें जातालें की गोवर येडो लागतालो तुमकां. गोवरेडे आसात पूण सद्या अजून भितर येवना आसात गोवरेडे.